नमस्कार, वैफ सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा की अमित नायकाचेर जो डेडली अटॅक जालो आयज 10 दीस आमी वाट पळयता की न्याय मेळटलो, कोणे हो अटॅक केलो ह्या बद्दल सगळ्यांकच आतुरतेन ह्या अटॅकाचे बद्दल जाणून घेवपाक जाय किंवा सांग्यार हो उजवाड पडपाक जाय की ह्या भितर कोण आसा। पण थोडी प्रेस कॉन्फरन्स आमी पळयली, त्या प्रेस कॉन्फरन्सांनी आवाज आयलो की अमित नायकानच खंय अमित नायकाचेर अटॅक केलो। हे समज सत्य आसा जाल्यार जे कोण गोंयकार आमकां पळयता किंवा जे सांगेकार आमकां पळयता, ह्या सांगेकाराक आयज ह्या वैफ सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी आश्वासन दिता की ज्या दिसाक हे उजवाड पडटलो की अमित नायकानच अमित नायकाक मारलो, आमी हे रिपोर्टिंग बंद करतले। त्या भायर सांग्यार ज्या देवाक मानून आमी सदांच पाऊल मुखार घालता, देवा कडल्यान आशिर्वाद घेता, ज्या पायक देवाक दामबाबाक विमलेश्वर देवस्थान आसा किंवा जी सायबीणमाय आसा, जे आमचो जिजस आसा, जो पीर आसा, नेत्रावळी सारखे दत्ताचें देवूळ आसा, महालक्ष्मी देवूळ आसा, अशी वेगवेगळी देवस्थानां ज्या जाग्यार आमी आयज हात जोडून मागता की आमकां बरें दवर, अशा सगळ्या देवस्थानाक जेन्ना आमी फटयल्ले आसा किंवा देवाक फटयल्ले आसा आनी ज्या जाग्यार आमकां ज्या जाग्या वयल्या देवान वाचयलो, अशा टायमार समज आमीच फटिंगपणां करपाक लागले आनी समज हे प्लॅन करपाक लागले जाल्यार एक आश्वासन गोंयकारांक आनी सांगेकारांक दिवपाक सोदता की आमी सांग्यार किंवा ह्या सांगेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक पांयां दिवचे ना। तुम्ही समज अमित नायकानच हे अमित नायकान केल्ले आसा दिसता थंय आमचेर जोती मारा, हो तुमचो रायट आसा। कित्याक ज्या मनशाचेर आमी विश्वास दवरलो ते अमित नायकानच हे सगळे षडयंत्र रचले आनी आमकां गुमराह केले, हो तुमचो रायट आसा। आनी ह्या खातीर आयज आमी जी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा, आमकां वाचोवपा खातीर न्ही पूण आमचेर दाखयली ही बोटां, पूण दाखोवणारे कोण आसा। जी प्रेस कॉन्फरन्सां ह्या दिसांनी आमी आयकली, थोड्यांनी म्हणलें की अमित नायकान खंय हे सगळे घडोवन हाडला, सुभाष फळदेसायाचो जो वावर सांगे भागांनी चल्ला तो खंय तानीश करपा खातीर। सुभाष फळदेसाय सांग्या वयलो आमदार किंवा गोंय राज्याचो कॅबिनेट मिनिस्टर, अमित नायक प्लॅन करता की सुभाष फळदेसायक तानीश करपा खातीर, हे न पटणारे आसा। सांग्या वयलो जनरल सेक्रेटरी राजेश गांवकर किंवा मलकणे पंचायतीचो सरपंच उलोवन गेलो की 8:30 वरांचेर गणपतीची आरती किंवा कदाचित गणपती तकलेर आसतना अमित नायकान खंय ताजें नांव घेतलें तेका तानीश करपा खातीर। तो म्हणटा की अमित नायकानच अमित नायकाचेर अटॅक केलें। कितलें सत्य आसा किंवा राजेश गांवकर हे कित्याक उलयलो, कारण आसा। अमित नायकान मलकणे पंचायतींतले जे बिल्डिंगेचे नाल फोडले नवी बांदपा खातीर, जी बिल्डिंग बांदपा खातीर सुरवात जाली आनी गोंयाक ही पयली बिल्डिंग आसतली पंचायत घर, जे कामाक सुरवात जाता, राजेश गांवकर हो सरपंच आनी 4 म्हयन्या भितर बांदलेलें काम जे फाउंडेशन घातलें ते जमनीचे पोंदाक गेलें, वयल्यान माती आयली। हे कित्याक लिपोवपाक पडलें ह्या बाबतींत अमित नायकान न्यूज दाखयल्लो वैफ सांगेम न्यूज चॅनलाचेर। त्या भायर गेल्या 2 वर्सांचे इनवर्ड आउटवर्ड मलकाणी पंचायतीचे टेंडर जे आउट जाले किंवा कामां जाली हेंचे डिटेल मागले। ह्या खातीरच तरी राजेश गांवकराक अमित नायकाक मोडपाचो प्लॅन करपाक पडलो काय कितें, म्हणपाक पडलें काय कितें की अमित नायकानच अमित नायकाक खंय तरी मारपाचो प्लॅन केलो। 7व्या दिसाक ज्या दिसाक राजेशागेर खंय गणपती आशिल्लो, हे पयलें प्रेस कॉन्फरन्स। आमी बायो भंडारीचेर तरी उलोवचेच ना, कोणे तोंडाक घातलें आनी बायो भंडारीन उलोवन दाखयलें। ज्या मनशाक क्रेडिबिलिटीज ना त्या मनशाचेर उलोवन तरी फायदोच ना, कित्याक तोंडाक जें घालता तें खंय तो उलयता। तो म्हणटा आशिल्लो की सांग्या वयलो आमचो एक भाव जे डेडली अटॅकांतल्यान खंय साल्वार जालो, देव पावलो,
पण तो त्यातूक सुद्धा प्रश्नचिन्ह निर्माण करता की 4 जाणांतल्या हातांतल्यान तो सुटलो कसो. म्हणल्यार बायो भंडारीक सांग्यावयले आमी वाचलेले नाका, तेका खंय तरी ह्या टार्गेटा भितर आमकां मोडून घातलेले जाय, किंवा जेणे कोणी हो षडयंत्र रचलो त्या खातीर हो षडयंत्र प्री प्लॅन सारको जालना म्हण खंय तरी तेकाय दूख लागला आसतलें, नाजाल्यार हें स्टेटमेंट कदापि येना आशिल्लें. आमी तिसरे मनशाचेर उलोवया, तो तरी माहीर आसा हें सगळें करपा खातीर. तेणे गटारां जी बांदली ती गायब जाल्या. जे प्रोटेक्शन हॉलाक पयशे पास जाल्या ते फायलींनी दाखोवन प्रोटेक्शन हॉल गायब जाल्या. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचेर अमित नायकान आवाज उठयलो. आपल्या घरकान्नीक फटिंगपणाच्या नंबरार खंय तरी पयशे दिले. हें सगळें दिसता, सगळ्या लोकांनी पळयलां. पूण तोच मनीस म्हणटा की अमित नायकान खंय सादारण 38 केसी भितर खंय गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी अमित नायक खंय कोर्टांनी उबो जाल्लो आसा. अमित नायकाक पोलीस स्टेशनांनी खंय तरी कागाळ्यो जाल्ले आसा, FIR जाल्ले आसा. आमी मागता पोलीस इन्व्हेस्टिगेशन जे केपेचो PI करता, किंवा DYSP आसा, किंवा सुनीता सावंत जे SP आसा, की जे नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचान बुंडा वरकान जे इनपूट तुमकां दिला हेजेर सखोल चौकशी जावपाक जाय. हे सगळे बुंडा वरकार कडल्यान डिटेल घेवपाक जाय की खंय खंय अमित नायकाचेर केसी आसा, खंयच्या कोर्टांनी अमित नायकाक उबो केल्लो आसा. हे सगळे खोलायेन ह्या चौकशी भितर येवपाक जाय, कित्याक तो उलोवन गेल्लो आसा. ह्या भायर तेणें म्हणलां की अमित नायकाचेर खंय अमित नायकानच अटॅक केलो. खंय हे स्टेटमेंट नेत्रावळीचो सरपंच केप्यां वचून स्टेटमेंट करता, आनी ह्या भितर दिसून येता की खंय तरी भंय आसा, आनी ह्या भंयांतल्यानच ही स्टेटमेंटां येवपाक लागल्या. तिसरो जो उलोवन गेला नेत्रावळी पंचायतीचो पंच मेंबर अभिजीत देसाय. ह्या मनशाचेर तरी आमकां काळकूट येता. तो म्हणटा की आपणाक खोट्यो कागाळी घालून खंय अमित पोलीस स्टेशनांनी व्हरपाची संवय आसा. अरे अभिजीत, आमी आतांच एक वर पयलीं एक व्हिडिओ आउट केला. तो आमी लोकांक दाखोवपाक सोदना आशिल्ले, किंवा ह्या व्हिडिओंतल्यान तुजेर कागाळ केली जाल्यार खंय तरी कंप्लेंट सुद्धा जाता आशिल्ली. पण मनीसपणाच्या आदारार आमी कंप्लेंट सुद्धा केल्ली ना. तूं म्हाज्या आंगार धांवून आयलो. कित्याक आयलो? बुंडा वरकाक गटाराचे प्रश्न विचारता म्हणून. तूं एक आम आदमीचो गेल्या फावटीचो सांग्यावयलो कॅन्डिडेट. ज्या मनशाक जाय सांग्यावयलें करप्शन खंय तरी जाता तें दाखोवपाक, पण जें करप्शन जाता तें लिपोवपाक तूं पयलो. आनी ह्याच खातीर कॅमेरा बंद कर, करप्शनाचेर उलयनाका म्हण तूं गेल्या ग्रामसभेक अमिताक मारपाक आयलो. त्या भायर तुवें म्हणलें की 2018 खंय अमित नायकाचेर खंय तरी एक वॉरंटाक खंय तुवें पोलिसांचो साथ दिलो. अमित नायक वॉन्टेड आशिल्लो, किंवा अमित नायकाक कोर्ट सोदतालो जाल्यार आमी तुका पुरावे दितले. अमित नायकाक तुवें खंय धरून व्हरपा खातीर सांगेच्या पोलीस स्टेशनाक खंय मदत केली. हे फोटो ज्या खातीर अमित नायकाक खंय वॉरंट आयलो किंवा धरून हाडपाचो फर्मान आयलो, त्या खातीर तुवें हे सगळे पोलिसांक साथ दिवपा खातीर खंय केल्ल्यो गोश्टी आतां आमी तुका मुखार दाखयतले. जे सत्य आसा तें सत्य लिपना. ही पळय, ही आसा ज्या दिसाक तुवें अमित नायकाचेर अटॅक केलो, ही 17 तारखेची किमो घेतली नंतर अमित नायक गोंयाक आयिल्ली. जी सरकारी ट्रेनी आसा त्या ट्रेनींतल्यानच आमकां मेळिल्ली तिकेट जे कॅन्सर पेशंटाक मेळटा. त्या भायर आमी तुका दाखयतले ज्या कोर्टाक तुवें म्हणलां की अमिताक खंय तरी धरून हाड म्हण फर्मान आयिल्लो, त्या कोर्टानच जेन्ना अमिताचेर अटॅक जालो, अमित कोर्टाक वचनासतना सुद्धा हो दिल्ली बेल. ही पळया, ही तुमकां दिसतली. ही पुणा कोर्टान ज्या तरेन अभिजीत देसाय किंवा बाकीच्या इतर पोलिसांनी म्हणलें की अमिताक धरून हाडपाकच जाय. अरे कोर्टान वॉरंट इश्यू केल्लो, समन्स इश्यू केल्लो की अमित नायक डेटीक गेल्लो ना म्हणून. कित्याक गेल्लो ना? अमित नायकान किमो घेतिल्लो, आनी ह्यो किमो घेतले नंतर ह्या तिकेटीचेर अमित नायक आनी अमित नायकाची घरकान्न गोंयाक आयली, आनी त्याच दिसाक तुवें अटॅक केलो. आतां तूं म्हणटा की अमित नायकाक धरून हाडपाचो फर्मान तुका खंय दिल्लो, आनी ह्या फर्माना वयल्यान तुवें खंय अमित नायकाक गाडयेक घालून धरून व्हेलो. बरी गोष्ट आसा. कोणाची गाडी? अरे अभिजीत देसाय, तुजीच गाडी. कोण कोण आशिल्ले?
तू म्हणटा की अमित नायकाक थंय कांयच केल्लें ना, जाल्यार आमी तुका विचारपाक सोदता की अमित नायकाक समज तुवें कांयच केल्लें ना जाल्यार जी महाराण जाली तेजे नंतर जी सध्या साउथ गोवाची SP सुनीता सावंत आयज जो साउथ गोवा सगळो आसा तेजी चीफ आसा, जे पोलीस डिपार्टमेंट आसा सगळे हँडल करता, त्या सुनीता सावंतान ह्या बाबतीत चौकशी केल्ली, इन्क्वायरी केल्ली आनी ह्या इन्क्वायरीक मेळ्ळें की हो जो अटॅक केल्लो हे जे महाराण जाल्ली ही प्री प्लॅन अभिजीत देसायाच्या गाडयांक जाल्ली। आनी तू म्हणटा की अमित नायक खंय अभिजीत देसायाचे नाव घाण करता। आनीक तू उलोवन गेलो की अमित नायक खंय फोटो कागाळी घालता। जे गोंयकार आमकां पळयता किंवा जे सांग्यावयले लोक आमकां पळयता ही 333 पानाची क्रायम ब्रांचान केल्ली चार्जशीट, हितू खंय अमित नायक येता? अमित नायक क्रायम ब्रांचाचो अधिकारी न्ही। ही चार्जशीट जी जाल्या गोवा सरकाराची मान्यता लॉ डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा। आनी जेन्ना अभिजीत म्हणटा की आपणे पयशे खाल्ले ना जाल्यार गोंय सरकार जो आसा जेचो लॉ डिपार्टमेंटान ही परमिशन चार्जशीट करपा खातीर क्रायम ब्रांचाक दिवपाक जाय, तेच्या उपरांत ही चार्जशीट जेन्ना कोर्टाक येता, जेन्ना जुईजाच्या समोर तूं आसा जाल्यार अमिताचेर गुन्यांवगारी करचे परस हे तुवें जुईजाक सांगपाक जाय की आपणे हे कर्म केल्ली ना किंवा करप्शन केल्ली ना, तूं लोकांक गुमराह करता। ही 333 पानाची चार्जशीट क्रायम ब्रांचान केल्या, जेका एक आयज गोंयाक नाव आसा। सो आमी जेन्ना तुजे बद्दल दाखयता आनी तू म्हणटा की अमित नायक आपल्याचे बद्दल खोट्यो कागाळी घालता, एक पॉलिटिकल मायलेज आपल्या घरखानीक मेळपा खातीर अमित नायक घडोवन हाडटा, हे तुवें लोकांक सांगचे पयलीं चिंतपाक जाय अभिजीत देसाय। तू आनीक म्हणटा की अमित नायकान जी कंप्लेंट फायल केल्ली आनी सांगे पोलीस स्टेशनान केल्ली चार्जशीट, सांगे पोलीस स्टेशनान केल्ली FIR आनी FIRक आसा प्रकाश भगत, सोमेश फळदेसाय हो पोलीस कॉन्स्टेबल आनी अभिजीत देसाय। ही जी FIR जाली ही FIR कित्याक लागून जाली? ही FIR जावची पयलीं साधारण 8 म्हयने जे क्रायम तुम्ही केल्लो जो लिपयताले सांग्यावयले पोलीस स्टेशन, जो मुखेली सागर इकनोस्कर, रेडकर जो PSI किंवा बाकीचे इतर कॉन्स्टेबल जे सोमेश फळदेसायचे नाव हातूंक आसा, ही करपा खातीर सुनीता सावंताचो रिपोर्ट जो DYSP त्या टायमावयली वास्को भागांनी ती काम करताली, तिका गोंय सरकारानच हो रिपोर्ट सबमिट करपा खातीर तिका इन्चार्ज केलें। तिने रिपोर्ट सबमिट केलो आनी तेच्या उपरांत 6 म्हयन्यानंतर ही FIR जाली। आनी FIR कोणे केली? FIR सांगे पोलीस स्टेशनान केली। केन्ना केली? 6 म्हयन्या उपरांत केली। आनी तुवें काल उलयता तेन्ना ह्या FIRचेर तूं म्हणटा की सांग्यावयल्या कोर्टान खंय तुका थोडी कलमां खंय तुजी अमितान घातलेली काडून उडयली। लोकांक सांगता कितें तूं अभिजीत देसाय? अरे अमितान ही कलमां घातलेली ना, ही कलमां पोलीस स्टेशनाचे जे कोण मुखेली आसा, PI आसा तेणी घातली। त्या भितर तुका हाडलो, पण जेन्ना कलमां फक्त आकडे घातले, इन्व्हेस्टिगेशन ना। ज्या अमिताक मारलो त्या अमिताक मारलेली हर्ट सर्टिफिकेट कोर्टाक पोलिसांनी दिवपाक जाय आसली, पण पोलिसांनी फक्त हे पेपर वर्क केलो। जो गुन्यांव पोलिसाकच घेवन तुवें केल्लो त्या पोलिसाक वाचोवपा खातीर ह्या फायलीतले पेपर जे कोर्टाक सबमिट करपाक पोलिसांनी जाय आसले ते केल्ले ना। अजून सुद्धा अमिताक मारलेली हर्ट सर्टिफिकेट कोर्टाक दिल्ली ना। हे कोणे करप? ह्या खातीर तुजे लागलेली चार्जीस खंय तरी तुका चान्स पडलो की म्हणपाक की अमितान खोट्यो कागाळ्यो घातल्यो। ह्या FIR भितर जी चार्जशीट कोर्टाक गेली, अमिताक अजून सुद्धा एक स्टेटमेंट दिवपा खातीर कोर्टान आपयले ना किंवा पोलिसांनी सांगलेले ना। पण तू म्हणटा की अमितान खंय रचले। अरे रचले हांवें न्ही, रचले त्या पोलीस ऑफिसरान, रचले ह्या कॉन्स्टेबलान ज्या सोमेश देसायाचे नाव आसा, रचले तुवें ज्या जाग्यार तुज्या गाडयांतल्यान तुवें म्हाका व्हेलो किंवा वाटेर मारलो आनी खंयच्याच बऱ्या मनशाक जेन्ना एक दीस पयलीं जो मनीस बॉम्बे साकून ह्या ट्रेनीन आयलो, हे ट्रेनीच्यो तिकेटी आसा आनी ज्या मनशाक
किमो घेऊन घराकडे आयले नंतर रेस्ट घेवपाक जाय असले त्या मनशाक त्याच दिसाक तुवें ही जखम दिल्ली आसा, तुज्या गाडयांक दिल्ली आसा. आनी ह्या खातीर फटिंगपणाचेर फटिंगपणा तूं उलोवपाक लागला, पूण लोक पळयता अभिजित देसाय. आनी आयज आमी मागता की तूं उलोवन गेलो की अमितानच अमिताक मारला. खरें तूं देवाक मानणारो आसा जाल्यार फाल्यां हे जेन्ना क्लियर जातलें की अमितानच अमिताक मारला जाल्यार हांव सांगे सोडपाक तयार आसा. कापस्ताक तुजी पळोवया. तुवें ज्या पंचायतींतल्यान पंच म्हण जेन्ना हो कारभार चलयतना अमिताचेर अटॅक जाला, रिजायन जातलो तूं? की अमितान अमिताक मारलो ना जाल्यार रिजायन जातलो तूं? सॉरी म्हणटलो तूं सांगेकाराक? ज्या प्रेस कॉन्फरन्साक तूं उलयलो की आपल्याचेर खंय खोटे आरोप घालता अमित नायक. अरे हांव कोण घालपाक? ज्या कोर्टाक आयज तुका उबो केल्लो आसा तूं म्हणटा की 3,500 रुपया खाल्या. तुवें 3,500 खाल्या काय लाख खाल्या काय कोटी खाल्या अमिताक पडलेले ना. ज्या जाग्यार तुज्या चार्जशीट जाल्या, ज्या जाग्यार तुका गोंय सरकाराच्या लॉ डिपार्टमेंटान ही तांकां परमिशन दिली चार्जशीट करपा खातीर, हें बेश्टेच जायना. त्या सरकाराक विचार, त्या PIयाक विचार जेणे ही केस इन्व्हेस्टिगेट केली. तूं क्रायम ब्रांचाक विचार, ज्या ह्या हेतूक जेणे स्टेटमेंटां दिली. साधारण 11-12 लोक आसा तुजे विरुद्ध स्टेटमेंटां दिल्ले हांगा. जे तुवें पयशे ग्रामसभेक म्हणटा तूं आपूण लोकांक सांगले, पण ज्या लोकांनी ही स्टेटमेंटां दिल्ली आसा की पयशे सगळे खंय तुज्या घरा कडेन व्हरून दिले. सरकारी पैसो जेन्ना तूं म्हणटा की टोल कलेक्शनाचो पैसो तो सरकारी तिजोरीक येवपाक जाय आसलो, पण पयशे जे कलेक्ट जाल्ले तुका बार्रांनी दिले, घरा कडेन दिले आनी तूं तांकां पेमेंट दिता. सो हे सगळे ह्या भितर आसा. आनी तूं अमित नायकाचेर खंय तरी आरोप घालता की अमित नायकानच खंय हें प्लॅन केलें आनी अमित नायकानच खंय आपल्याक मारलो. वा रे. आमी मागता सांगेकारां कडेन हे जे आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा, आमी वाट पळयता किंवा जी स्टेटमेंटां आयिल्ली आसा अमितानच अमिताक मारलें, ह्या भितरच सगळे रचलेले खतखतें आसा. आनी ह्या भितरच हे सगळे उलोवपाक लागल्या. भंय जेंका आसा तांकां हो स्टँड घेवपाकच जाय की अमितानच अमिताक मारला. कित्याक हें म्हणना जाल्यार बोटां तेंचेर आयज आयिल्ली आसा. आनी ह्या खातीरच ही प्रेस कॉन्फरन्सां आपल्याक वाचोवपा खातीर हे सगळे रचलेलो हो षडयंत्र नाटक. आमी मागता गोंयकारां कडेन की आमी आवाज उठयला, ह्या खातीर आमचेर अटॅक जाला आनी ज्या अटॅकांतल्यान आमी साल्वार जाल्या हे देवान आनी तुमच्यो मागणी ज्यो आसा हितूंतल्यान आयज आमी साल्वार जावन तुमचे कडेन हे उलयता. पण ह्याच खातीर आमी मागता की जे कोण उलोवन गेले तांकांय देव पळयता, तांकांय तुमी पळयता. सो विचारपाक जाय जबाब. जेन्ना ही केस क्रॅक जातली, कळटलें की कोणे कोणाक मारला, तेन्ना विसरनाका अभिजित देसाय, राजेश गांवकर, बुंडा वरक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक की अमितानच कोणाक मारलो काय अमिताक कोणे मारलो काय तुमी मारलो, हे जबाब तुमी दिवपाक जाय. देव बरें करूं.